हो खाजीन कित्याक गेले वाट ना हांगर? वाट ना मरे, ट्रक हा मरे. कित्याक ट्रक हा? वाट मेळोंक ना तुका येवपाक? ना मरे, कोणाचो खबर ना, हाडून कितले दीस जाले थंयच आहा? हय दिसता थंयच आहा मरे. येता तेन्ना आसता तो. थंयच आसता येता तेन्ना. कितले दीस अंदाज जाले हेका? म्हाका काय आयडिया ना, बट केन्ना येता तेन्ना हांगाच आसता. हांगाच आसता आनी तुमकां वाट येवपाक वचपाक सारकी वाट मेळना. तुवें पळयला आसतलें. तुम्ही पळोवंक शकता की कशा तरेन हांगासर जे लोक पार्किंग करतात आणि आपल्यो गाडयो हांगासरूच सांडटात आणि मागीर बाजार सगळो भोंवतात आणि मागीर हांगासर ट्रॅफिक कंजेशन जाता. तर दुसरी गाडी हांगासर तांबडी कलर नॅनो तुम्ही पळोवंक शकता की हांगासर अबांडंट अशीच राविल्ली आसा. तेजे टायर तुम्ही पळोवंक शकता चारूय फ्लॅट जाल्ले आसा. म्हणजे एक ज्या तरेन हांगासर भितर सामान जे भरलेलें आसा तेज्या वयल्यान तुम्ही अंदाज लावू शकता की हो एक गाडी स्टोर रूम जो आसता त्या प्रमाणे हांगासर अबांडन दवरलेली आसा. जी पार्किंग रस्त्याचेर जी आसा ही एनक्रोच करून दवरलेली आसता. हांगासर ही तुम्ही गाडी पयली आसतली. ही गाडी हेजी जी दशा पळोवन हे जे कलम आनी हेजे जो स्थळ येयला तो पळोवन ही गाडी कितली वर्सां हांगासर पडून आसा हे तुमकां कळटलें. तेतून करून हो ट्रान्सफॉर्मर तेज्या देगेकूच हो ट्रान्सफॉर्मर आहा. एखाद्या वेळी शॉर्ट सर्किट जावन ह्या गाडयेक लागलो आनी त्याच बरोबर ह्यो सगळ्यो गाडयो पेटल्यो गेल्यो जाल्यार हेका जबाबदार कोण? असल्यो ह्यो ज्यो गाडी ह्यो हांगासरूच न्हू आख्ख्या म्हापसान पडलेल्यो आसात. आनी आमी जर पार्किंग करूंक सोदता जाल्यार इतले तळमळचें पडटा. 10 रावंड मारून आमकां पार्किंग मेळना. आनी ही एवढी येदी व्हडली ही समस्या जर ह्या असल्या पडलेल्यो गाडयो आसा किंवा ते स्क्रॅप जाल्ल्यो आहा गाडयो ताका खंयची ऑथॉरिटी काम करतली आनी ह्यो अश्यो हेजो कितें तरी लिलाव करून किंवा ह्यो गाडयो ऑक्शनाक काडून कितें तरी करतले हें कळना. तेन्ना हांव सगळ्या म्युनिसिपालिटी कडेन मागता तशेंच आमच्या मिनिस्टरा कडेन मागता की आज असल्यो गाडयो ज्यो आसात ज्या गाडयांचो यूज जायना त्यो एक तर गाडयांचो कितें तरी विलेवाट लावची जेणे करून सगळ्या लोकांक पार्क करपाक जागा मेळची. आनी रिक्वेस्ट करता आमच्या मिनिस्टरांक तशेंच हांगासरल्या आज जर ही गाडी हांगासरली काडलेली जाल्यार म्हाका दिसता कितल्योश्योच गाडयो हांगासर आनीक पार्क जावंक शकता आसल्यो दवरूं शकता आसल्यो. तसोच हो जर उजो लागत जाल्यार ह्यो गाडयो सगळ्यो बाकीच्यो उजो पेटलो हेजी कितली हानी जातली हेचो विचार करा. तेन्ना असल्यो गाडयो बेगींतल्या बेगीन तेजी विलेवाट लावची. हांगासर पळय हांव लोकल हांगासरली आमी वयर सकला वेताना ही गाडी पळय हांगासर हा लावारीस गाडी कितलो थ्योम कितले म्हयने जाले हांगासरूच ताचो एस्टात पळय ह्या गाडयेचो आमकां वयर सकला वचोंक मेळना. म्हाका समजना म्युनिसिपॅलिटी कितें करता म्हापसाची म्युनिसिपॅलिटी कितें करता पळय ती. आनी वॉट इज द ट्रॅफिक पुलीस ऑल्सो डुईंग? व्हडल्यो पळय गाडयो आहा त्यो व्हरोन आपणाच्या हातून लोकांक खंयचो तरी दवरपाचें आनी ओनर वील कम टू क्लेम. ओके आय अंडरस्टँड दिस इज अ प्रायवेट पार्किंग but this is blocking at least 3-4 parkings. And dusre very dangerous is the transformer is right behind and थिंचो तो ती आतां पावसान उजो तर पडत उजो तर येत जाल्यार तो सगळो पडून एक गाडयेक उजो लागतलो. गाडयेक आनी सगळी पळय व्हिकल्स पार्क जाल्यार ताका उजो लागतलो. कितें करतलो पब्लीक? It is a duty of the municipality. Why is the municipality lacking in its responsibility? 2 days back when I was going this side I reached here आणि पयले एका बायलेक पळय हेणे वताली पळय थंय ताचें हें लागलें तिचो रोगत सगळें व्हांवंक लागलें. कितें गिन्यानूय ना माती कोण पार्क करतलो आनी वेतलो. एबँडन पळय केलां पळय तें म्युनिसिपॅलिटीन येवन व्हरोंक जाय व्हडल्यो गाडयो लोकांक त्रास दिवचे भाशेन. पार्किंग पाहून ना थिंचो 4 गाडयांचें पार्किंग बंद जालां. हे मातशें पळोवन कितले म्हयने जाले गाडी अशीच हांगासर? आतां कितले म्हयने जाले वर्स जाले मिस्टर हांगासर हा ही गाडी वयता हांगासर वयच हा. पळय तो येतात पळय ह्या गाडयेचो पळय बाप कितले पळय सगळें हें जालां. एलगी आयल्या ताका मॉस आयला. हे इतलो त्यो गाडी धरपाच्यो ह्यो कोणाच्यो? मॅडम अश्यो आमी म्हापसा वाठारांत जायत्यो अश्यो गाडयो ज्यो आसा हे लावारीस एबंडंट पडलेल्यो आसात पळय हेचेर कांयच कारवाय खंयच जाल्ली दिसना गेल्या. तशाक तश्यो गाडयो सगळी कडेन जंय मळी सरावंडींग म्हापसा एरियान आसात. तेच ते पार्किंग हा पळय लोकांक पार्किंग हा ते पार्किंग ना. अश्योच लावारीस गाडयो दवरून सगळ्याकूय खंयसर वेतात पळय थिंचर कशें लोकांक पार्किंग जातलें? म्युनिसिपॅलिटी शूड टेक अ स्ट्रिक्ट एक्शन ऑन दिस. Why is the municipality slacking on this? What is the Minister of MAPSA doing on this? My question is, please look into this matter where all the Lavaris Gadiyos are kept
and please move them away from the parking lot so that the people are comfortably parking their vehicles. तांचे स्कूटर तांच्यो गाडयो हांगा पळय कितले ब्लॉक्स जाले पळय ते आतां 108 गाडयो तरी पार्क करूंक जाताले स्कुटराचे.